Auto K Suzuki Mudgaon brings you the hottest offer. Free helmet, free 3 years extended warranty, exchange bonus up to Rs 3,000, lowest down payment of Rs 9,999. A day after an incident that unfolded on Mopa Airport, a tragic accident claimed the life of Namdev Narayan. Congress has demanded the immediate suspension of paid MLA and has stated that he is the most incompetent and should resign immediately. Exactly, ami taka lagun aaj ye leki police stationer complaint dilli asa. Once it is given, they will have to take cognizance, because no vehicle can run without this kind of permissions, without this kind of permits, without insurance, without POC. So we will chase this, we will see that it comes to its logical end. That is the reason we have given it in the police station. FIR can be delayed for many days also. We will see, then finally kide asa, ek responsible sarkar asler the cognizance ghetle, amka khobar asa. ही क्रांती अशा खातीरच झालेली दिसता म्हाका की पोलीस आपल्याक जाय जाल्यारच करतले, म्हणजे कोणाचो दबाव आयल्यारच करतले FIR नोंद, नाजाल्यार करचे ना. देन वी वील हॅव टू गो बिफोर द मॅजिस्ट्रेट, वी वील हॅव टू टेल द मॅजिस्ट्रेट. आणि किती उपाय असा, कायद्याच्या बाबतीत उपाय असा, ते आम्ही यूज करतले. आय थिंक जितेन When the incident took place, he went on the spot and directly stated the statement that I will how settlement karta. How settlement karta, what it means? That means somebody told that MLA to go to that spot and do the settlement. Now who will be that person? Obviously the Ashok will come. Then he took that decision to the police station and the family members. When we arrived at the police station, we asked the question to the PI, whether you have arrested the accused, he said no. Whether you have obtained documents of that vehicle, he said no. Rather than he called that general manager of the Ashok Vilkon, when he arrived in the chamber of the PI straight away told that fellow, the son of the deceased, what your demands? Can you imagine the father has expired and the PI and the MLA is asking the son what is the demand of settlement, what is the term of settlement? That proves that the MLA is incompetent, the MLA is incapable for giving the justice. That is the reason I purposely, I regularly demand that he should resign from as a MLA. And today also, I also demand that he should resign as a MLA of the Pernem. He linked it with the 18 June. 18 June, anchi mare kide mat vasa de sarkara kay khabar na, palan drama jatlo. Sarkarak jar kaalji ashilli lokanchi, zalyar ata paryant kide tari pratikriya yevpachi. काय येऊंक ना तशें. आनी जितेंद्र राम म्हणटा थंय वचून सेटलमेंट करपाक सोदता पळय, हे म्हणजे पालोवपाक सोदता. कायद्याच्या बाबतीत जी कारवाई जावपाक जाय, की परवाने नासतना गाडी चलताली कशी, हाजेर जाप मेळपाक नाका. 18 जुनाचें महत्व जें आसा तें सरकाराक खबर ना. राम मनोहर लोहियाची एक कविता आशिल्ली, म्हाका याद जाता ते भशेन शेवटचे लायनी, उदक लेगीत जाल्लें उन, उदक लेगीत जाल्लें रगत, उदक लेगीत जाल्लें रगत, रगत जाल्लें उन. भावा तुका याद आसा 18 जून? ह्या उतरांचो, ह्या उतरांचे शब्दांचो म्हत्व जें आसा तें आंगाक शिरशिरो हाडपाक जाय. ही क्रांती हेंचे खातीर घडूंक नासली, हें असलें आतां चलता तें सगळें. हें पळय आतां आनीक एक दाखयतालो हांव तितून भितर, एकूच वाचता पळय, हें कळपाक जाय लोकांक. आनी हेच्या पयलीं आमी वाचलां हें. क्लासिफायड एस्टेट एन्ड प्रॉपर्टी, क्लासिफायड एडवर्टिजमेंट, एस्टेट एन्ड प्रॉपर्टी वॉन्टेड, हें तुमकां पेडणेकारांक चड करून कळपाक जाय. वॉन्टेड प्रॉपर्टी इन पारसें, तुयें, बिर्नोडा, कोणगांव, उगें, तोरशें, वारकण, वीथ ऑर विदाउट पेपर्स, कमीच कमी 25,000 स्क्वेअर मिटर टू 3 लाख स्क्वेअर मिटर, म्हणजे तांकां तितले कमी नाका जमणी अशें पार्सेलां. 25,000 ते 3 लाख स्क्वेअर मिटर. इट कॅन बी इन ऑर्चर्ड, इट कॅन बी इन सेटलमेंट, इट कॅन बी नॅचरल कवर म्हणजे फॉरेस्ट.
we will finalize immediately with the Delhi party. Contact number dillo asa 7558501027. Pude wanted property in Morji Mandre Goa with or without papers. कमीच कमी 10,000 स्क्वेअर मीटर हे पळय पेपरा वयले जायराती वाचून दाखयता. जेन्ना हो कावस घडलो तेन्ना ते गाडयेचे आमी वेरिफिकेशन केले डिटेल्स जाल्यार ही गाडी महाराष्ट्र रजिस्ट्रेशनाची आनी म्हाका दिसता 99% ज्यो गाडयो थंय धांवता ह्या कामा खातीर त्यो सगळ्यो महाराष्ट्राच्यो खंयचेय कॉन्ट्रॅक्टर आसूं हायवेचे आसूं किंवा एअरपोर्टाचे आसूं हे सगळे पळय हो खर्च सरकार करता तो ह्या महाराष्ट्राच्या गाडयांचेर करता म्हणजे त्यांच्यो कामाक लायिल्ल्यो आसा. इतल्यो गाडयो आमच्यो गोंयकारांच्यो हांगा बेकार पडल्या मायनींग बी बंद जाल्या उपरांत. आतां ही केस कित्याक फायल करची पडली हें आमी पुलिसांक कित्याक दिवचें पडलें. खंयचेय कॉमन मॅन वो आमचो सामान्य मनीस आसा ताजे कडेन जर एक लायसन्स ना ताजे कडेन एक जर PUC ना पोल्युशन अंडर चॅक सर्टिफिकेट PUCC ना जाल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा कितें जातलें. आनी हालीं तर तें फायनींग म्हणटा तें चडूच जाल्लें आहा. तर हितून ह्या गाडयेचेर काल एक्सिडंट जाला त्या गाडयेचेर थंय एका आमच्या नंद वो आमचो कांबळी खरें ज्ञानेश्वर कांबळी ताका आपलो जीव दिवचो पडलो आनी तातूंतल्यान हें निश्पन्न जाता की ते गाडयेक परमीट ना ते गाडयेक इन्शुरंस ना ते गाडयेक पोल्युशन अंडर चॅक ना ते गाडयेक फिटनस ना म्हणजे त्या गाडयेक कांयच ना. आनी अशा परिस्थितीन हो ड्रायव्हर ही गाडी चलोवन ह्या आमच्या एका भावाचो जीव घेता एकट्याक जखमी करता आनी एक्शन कांय जावचें ना. कायद्याचे बाबतीन हातून कल्पेबल होमिसायड नॉट अमाउंटींग टू मर्डर हें सेक्शन लागू जावपाक जाय. ताचो जो ओनर आसा ह्या गाडयेचो ओनर ताका सुद्दां हें सेक्शन लागपाक जाय. कित्याक ह्या गाडयेची जी मालकी आसा त्या मालकान सगळ्यांक जाणा जावन की कांयच फिटनस ना कसलेच ह्या गाडयेक डॉक्युमेंट वॅलीड ना हे जाणा जावन त्या ड्रायव्हराच्या हातान दिली गाडी. आनी असल्यो कितल्यो गाडयो धांवता हाचे वयल्यान एक सिद्ध जाता की आमची पळय यंत्रणा आसा पुलीस म्हणा RTO म्हणा ते फक्त गोंयकारांक बारीक मनशांकच धरपाक रस्त्यांचेर रावल्ले दिसता. सो म्हणून आमकां हें आज दिवचें पडलें. आमी पळयता हाजेर कितें एक्शन जाता तें कित्याक हो सिरियस मॅटर जावन आसा. कांय लोक म्हाका काल जेन्ना हांवें हें फेसबुकार चडयलें हो असो असो हें जालो म्हणून कांय शास्त्रीय लोक म्हाका सांगपाक लागले आरे जेन्ना मोपा एअरपोर्ट चुकीचो असो एअरपोर्ट येता आमी सांगताले तेन्ना पेडणेकर आयकनासले म्हणून. आतां आमी कित्याक म्हणून हें घेवन बसपाचें तशें नासता तें. आमी गोंयकार सदांच डिवायड करून चड करून BJP गोंयकारांक डिवायड करूनच सक्सेस जाता. आतां गोंयकारांनी चिंतपाक जाय गोंयां सोंपोवपाचेंय बी आमचेच हातान आसा आनी गोंयां परतें घडोवपाचेंय बी आमच्याच हातान आसा. हें चड म्हत्वाचें कित्याक फाल्यां क्रांती दीन रेवल्युशन डे असो मनयतले. हाचो इतिहास कितें सांगता की राम मनोहर लोहिया गोंयान आयिल्ले 18 जुनाक आनी 18 जुनाक लोहिया मैदानाचेर मडगांवां सभा जाल्ली आनी तेन्ना तो ट्रिगर ओडलो सुटकेचो आनी तेन्नाच्यान ही क्रांती घडली अशें म्हणटात. पूण भाजप सरकारान जे नवीन व्यक्ती इंडक्शन करता आनी निवडून येता तेवूय इतले निर्दयी जाता हे काल एग्जाम्पल आमकां कळ्ळें पेडणे जेन्ना हो इन्सिडंट जालो शेमेच्या आडवांचो एक इसम कांबळी नांवाचो 63 इयर्स एका अमानुष रित्या गाडी मारली तेजेर आनी तेका 500 मिटराचेर ड्रॅक करून गेलो. तेच्या बरोबर एक फाटल्यान बशिल्लो मनीस आसलो तेजे पांय मोडले. इमेजीन करा की एकलोच तो मनीस आसलो जाल्यार आयज तेजी बॉडी सुद्दां मेळची नासली कारण ज्या रितीन ड्रॅक करून रोडा वयल्यान 500 मिटर भितर व्हेला जो तेंचो कामाचो सगळो हे आसा एरिया आसा भितर इमेजीन करा की फाटल्यान जर मनीसूच नासलो जाल्यार आयज ताका तो बेपत्ता म्हणून तेजो चेडो किंवा तेजी फॅमिली आयज पोलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन घालतली आसली की म्हाजो बापूय बेपत्ता आसा कालच्यान. पूण सुदैवान तो बाबडो फाटल्यान कोण बसलेलो
तेने सगळ्याक इंटिमेशन दिले आनी जी सगळ्यांक कळ्ळें की बाबा असो अमानुष रित्या त्या कांबळ्याचो घात केल्लो म्हणून. हांव आत्तांच ही कंप्लेंट इनवॉल्व करपाक गेल्लो तेन्ना पी आय कडेन हांवें डिस्कशन केलें की बाबा तो कालचो मनीस जो आसा ड्रायव्हर आसा तो मेळ्ळो म्हणून. सो पी आयचें उत्तर आसा की तो फरारी आसा अजून आमचो शोध चालू आसा. हांवें म्हणलें तुमी कागदपत्रां घेतल्यात तर कागदपत्रां घेवंक ना अजून पुलिशेन. पूण इतलो प्रोएक्टीव काल पी आय एम एल ए जो पळयलो आमी की पुलीस स्टेशनाचेर जो मनीस मेला तेजे चेड्याक हाडून तेजे फॅमिलीक हाडून सेटलमेंट केले आनी कालचो तो प्रकार दाबोपाचो प्रयत्न केलो. पूण इतलोच प्रोएक्टीव जर पी आय आनी एम एल ए आसलो जाल्यार आयज तो ड्रायव्हर बिहायंड द बार आसपाक जाय आसलो. आयज ओनर आसा अशोक बिळकोन तेका अरेस्ट करपाक जाय आसलो. हे कित्या खातीर जाणना. आनी दुर्दैवाची बाब म्हणजे काल जेन्ना हो इन्सिडंट घाला सगळ्यां मदीं येवन एम एल ए सांगता हांव सेटलमेंट करून दिता. जेन्ना हो एक उमेदवार आसलो आनी विद्यमान आमदार त्या वेळेचो आसलो तेन्ना होच सांगतालो लोकांक 30% काम करता म्हणून. आनी आयज काल हेणें जग जाहीर केलें की आपूण सेटलमेंटाचे एजंट म्हणून. सो पेडण्याच्या आमदाराक ती आमदारकीची खुर्ची बसपाक कॅपेबल आसा काय ना हो कालच्या इन्सिडंटांनी लोकांनी हुस घालून तिका सांगले यू आर नॉट कॅपेबल ऑफ बिईंग एम एल ए ऑफ पेरणे यू रिझाईन स्टेट अवे. काँग्रेस पक्ष सदांच तळागाळ्यातल्या लोकांचो आधार तांचो आवाज उखलता आनी हांव आमी ह्या काँग्रेस पक्षाच्या वतीन ह्या गोष्टीचो निशेध करता. एम एल एचो निशेध करता आनी पोलीस इन्स्पेक्टराचो निशेध करता कारण अजून 24 वरां जावनूय तो ड्रायव्हर अजून अरेस्ट जावंक ना. दुसरी गजाल गेल्या म्हयन्यान पेडण्याचो एम एल ए धारगळ गांवांत एक प्रकल्प चलता सिमेंटाचो तो प्रकल्प आडोवच्या खातीर स्पोटार गेलो आनी सांगलो हो प्रकल्प लोकांच्या हिता खातीर हेल्प आनी हो प्रकल्प बंद जावपाक जाय म्हणून. परते 2-4 दीस पयली होत वयता आनी तो प्रकल्प सुरू करता. म्हाका याद जाता की जेन्ना बाबू आजगांवकर डेप्युटी सी एम आसलो 2017-22 मेरेन आनी 2019 बाबू आजगांवकरान एअरपोर्टार गेलो 12 एप्रिलाक आनी एअरपोर्ट बंद केलो. हांगा आमकां पेडण्याच्या भुरग्यांक नोकऱ्यांचो प्रश्न कितें आसा तो सॉर्ट आवट करा, रोजगाराचो प्रश्न कितें आसा तो सॉर्ट आवट करा म्हणून. आनी बाबू आजगांवकर परतो 14 एप्रिलाक आपूणच वयता आनी एअरपोर्ट सुरू करता. 30% कितके कमिशन गेले हो प्रवीण आर्लेकरान ते लोकांक सांगलेले. आनी कालच्या इन्सिडंटान हेका कितके सेटलमेंटाक मेळ्ळे ते तेणी स्पश्ट करचे. तेज्या वेल्यान अशें दिसता आनी ताका एकू रिक्वेस्ट करता की ह्यान फुडें जो जे एक्सिडंट जातले धारगळ महाखाजण टू पत्रदेवी हायवेचेर तेन्ना हो आमदार फुडें सरून कितले सेटलमेंट करता ते म्हाका पळोवपाक जाय. आयज मेरेन 20 जाण तरी ते एम यू आराच्या कामाच्या निश्काळजीपणा म्हणून 20 जाण तरी मेल्ले आसतले. एकाय फॅमिलीक हेणें कॉम्पेन्सेशन मेळून दिलें काय? जेन्ना रस्त्याचें काम वायट रित्या चलतालें तेन्ना होच मनीस वळपे जंक्शनाचेर बाबू आजगांवकराच्या नांवान भजन करपी ताळगण. अजूनय परिस्थिती सुदरंक ना नॅशनल हायवेची. अजूनय पेडण्या जर तुमी वचत महाखजान तूं पत्रादेवी मेरेन अजूनय सर्वीस रोडाचे प्रॉपर प्रोविजन केल्ले ना आसा. आनी हे उदार हे स्पश्ट करता की कालचो इन्सिडंट जाला तो. सो म्हाजो आरोप आसा पेडण्याच्या आमदाराचेर की सेटलमेंट एजंट जावन कालचो प्रकरण जांपाचो प्रयत्न केलो आनी अजून मेरेन तो ड्रायव्हर अजून मेरेन हे अशोक बिळकोनाचेर कसलीच कारवाई जावंक ना. ह्या कंप्लेनान आमी अशें मागलां की जशें आमच्या लिडरान सांगले एलवीस सरान की जी कालची गाडी आसली इनवॉल्वमेंट इन एक्सिडंट तिका कसलेच परवाने नसले. अश्यो कितकेश्योच गाडयो थंयसर चलता तेजेरूय ह्या पुलीस स्टेशनान पेडणे पुलीस स्टेशनान कारवाई करची. तेंच्यो डॉक्युमेंट चॅक करचे आनी जसो ड्रायव्हर इनवॉल्व आसा भितर तसोच ताचो ओनरूय इनवॉल्व आसा तेजेरूय बेगिना बेगीन एफ आय आर करची आनी हांकां भितर उडोवचे. मारल्या ते पयले आनी हायवेचे म्हाका दिसता नॅशनल टेस्ट आसता एक जंपींग टेस्ट म्हणून आसता ती केल्ली ना.
खुबशे अशे गजाली आहात जे आम्ही आरटीआयन मागले आणि तुमच्या पुढे आम्ही हाडटले आणि एक्सपोज करतले की हायवे जेव्हा जाता तेव्हा खूपशी टेस्टिंग जाता ती झाली ना म्हणून हे रोड पिड्यार झाले असतात. आज आम्ही पळता की अटल सेतूचे खूपशे जणांनी आमकां फोन केला अटल सेतूचे 30 स्पीड जो हायवेचे 30 स्पीड चलोव शकता सांगा तुम्ही 30 स्पीड बरेल्या 40 चलोव शकता गाडी मिनिमम ती फोर व्हिलर असा ती मिनिमम 40 ना 50 चे 55 चे चलोव शकता 30 चे चलोव शकता आणि थंयसर मागीर यंत्रणा कारण म्हणजे अननेसेसरी खंयच्यान तरी चाबूक मारून खंयच्यान तरी हांकां त्रासांत घालप आनी पयशे काडप अशें जालेलें आसा.